ह्या नोवेनाच्या मिसांत आमी दोन इतिहासां पासत मागतले. पयले इतिहासांव दिनवासनेचें भेटयता वालंतिनो बारेटो आनी फामील. देवान भरपूर आशिर्वाद हे फामिलीचेर घालूंक आमी मागता. दुसरे इतिहासांव दिनवासनेचें भेटयता वेरिसिमो आनी फ्रेंझेल रॉड्रिगीस. देवान तांचेरूय भरपूर आशिर्वाद घालूंक आमी मागता. तशेंच आमी मागता आयज जल्म दीस पाळटल्या कस्टन डिसोजा आनी आयडा फेर्नांदीस. तशेंच नोआ गोमेंडीस तोय आपल्या जल्माचो दीस पाळटा. देवान तांचेर भरपूर आशिर्वाद घालूंक ह्या मिसांत आमी तांचे पासत मागुया. बाबाचे आनी बुदाचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. प्रितीच्या इश्टानो, आयच्या नोवेनाचो विशय जावन आसा फिरगोचे तरेकवार संस्थेंतल्या वावरांतल्यान जेजूच्या बोरवशाची हातयारां जावुया. जेजू मस्तक आनी आमी सांदे. ताका चिटकून रावन आपआपले कुवेती पोरमोणे फिरगोजेच्या सोस्तांनी मिसळ जावन बसयलो वावर फुडें व्हरूया. फिरगोजेच्या दर एका संस्थेचो उद्देश ह्या संस्थांनी वावुरतेल्यांनी जेजूचे हात आनी पांये जावचे. हातान घेतलेलो वावर नेमान, बोलान, कुशळकायेन आनी ल्हानविकायेन फुडें व्हरचो. आनी ह्या वावरा वरवीं जेजूचे ओकोण शीस जावन बोरवशान पावलां मारूंक आमकां कृपा मागुया. तशेंच आयज आमी मागता सगळ्या दोतोरी, नर्सी आनी समाजीक सेवा करतल्या पासत. देवान तांचेर भरपूर आशिर्वाद घालूंक आनी बरी भलायकी दिवंक ह्या मिसाच्या भेटेन तांचे पासत मागुया. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, ही सुरवातीची उतरां आमच्या मनान धरून भोगतीपणान हे मिसांत वांटो घेतना आमच्यो जण एकल्याच्यो खासगी गरजो आमी जेजूच्या हातान भेटोवया. घेवन जायते पावटी जे मिसांव जेजून आमकां दिलां ते आमी दुसऱ्यांक पुरगुटूंक चुकता. व तरेकवार बाजाच्या पातकान पडून आमी देवा सुल्ली पयस वेता. हे वेळार सगळे आमच्या पातकांची दूख धरुया. जेजू लागीं बोक्षणे मागून म्हणुया, हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट दारान बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोड अपराध. हे पासत मागीर सदांच सांकवार मरे सगळ्या दिवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन.
प्रार्थुया. सोर पदवीदार देवा, बरोवशांचे सायबिणमायची शेकाय आमकां फावो केले देखून आमी संतोसतांव. हे मोगाळ आवयचे विनोतीन हे संवसारांत सोर वायटा विघ्नांतली आमकां वाटाय आनी स्वर्गार सासनाच्या सुखाक आमकां पावय. हे आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता वरवीं. तो करो देव तुजे सोवे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेतायन राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. बागयोन पावलून कोरिंतकारांक बरयलोले चिटी वेले वाचप. बावा भयणीनो, कोरेंच जशी कूड एक पूण तिका सांदे आसात आनी कुडीचे सोगले सांदे पुस्कोळ जावनूय एक कूड घोडटा, तसो क्रिस्त. कोरेंच आमी जुदेव आनी ग्रीक, गुलाम आनी स्वाधीन एकाच आत्म्या सोबे पवित्र स्नान घेवन सोगलीं एक कूड जाल्याव आनी आमा सोमेस्तांक एक आत्मो पिवंक दिला. कित्याक कूड म्हणल्यार फकत एकूच सांदो न्हय पूण जायते सांदे. हांव हात न्हय देखून हांव कुडीचो न्हय अशें पांय म्हणत जाल्यार तो पांय कुडीचो न्हय जाता. हांव दोळो न्हय देखून हांव कुडीचो न्हय अशें कान म्हणत जाल्यार तो कान कुडीचो न्हय जाता. सोगलीच कूड फकत दोळो जालो जाल्यार तिका कशें आयकूंक येत तर? आनी सोगलीच कूड फकत कान जालो जाल्यार तिच्यान वास परमोळ कसो घेवंक जायत तर? त्या पासत आपले कुशे प्रमाणे देवान वेगळे वेगळे सांदे कुडीक दिल्यात. ते सोगले एकूच सांदो जाल्लो जाल्यार कूड खूंय आसतली आसली तर? खरेंच म्हणल्यार जायते सांदे पूण एकूच कूड. देवाचें उतर हे आमचो जबाब जावं दी. तुजी उतरां सायबा आत्मो आनी जिवीत. सोगली म्हणुया, तुजी उतरां सायबा आत्मो आनी जिवीत. सोरेस्पराची सुमूत सोर बरी, जिविताची गोठाय. सोरेस्पराचे नेम सदांच खरे, नेण्ट्याची जानवाय. आमचो जबाब, तुजी उतरां सायबा आत्मो आनी जिवीत. सोरेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो, काळजाचो संतोष. सोरेस्पराचो हुकूम स्पश्ट उजोळ, दोळ्याचो उसवाड. आमचो जबाब, तुजी उतरां सायबा आत्मो आनी जिवीत. सोर्वेस्पराची भोक्ती भोव पवित्र, सदां तोकपाची. सोरेस्पराचे निर्णय स्वताचे, सोगले नितीचे. आमचो जबाब, तुजी उतरां सायबा आत्मो आनी जिवीत. म्हज्या तोंडांतली उतरां, म्हज्या काळजाची चिंतना तुका मानो सोरेस्परा. म्हज्या कोडपा, म्हज्या तारुका. आमचो जबाब, तुजी उतरां सायबा आत्मा आनी जिवीत. सोगली उबी रावया. Soy, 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 soy Sorvespora. Soy, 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 soy Sorvespora. Soy Sorvespora. Soy Sorvespora. Soy Sorvespora. Gesù Papace utor tu. Ta ciao
सर्वेस्पर तुमची सवय आसूं तुमची सवय आसूं मार्क पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका हासो होमिया भोंवतणीच्या ग्रामांनी वचून तो शिकोवन दितालो मागीर ताणें 12 जाणांक आपणाशी आपयले आनी मेळ्या आत्म्याचेर तांकां पदवी दिवन दोगांक तो धाडूंक लागलो आनी ताणें तांकां फर्मायलें एका दांड्या भायर वाटेक कांयच व्हरो नाकात न्हय काण जेवण न्हय बुती न्हय म्हूण पेंटाक दुडू पांयांक वाणो घालात एका भायर दुसरे आंगले व्हरू नाकात आनी तांकां सांगलें खंयसरूय एका घरांत भितर सरशात ते घरांतले भायर सरून वचो पर्यंत थंयच रावात आनी खंयचोय गांव तुमकां येवकार दिना जायत आनी थंयचो लोक तुमचें आयकूंक कबूल नासत तांकां एक शिटकावणी दिवचे खातीर ते स्वाते वेले भायर सरतना तुमच्या पांयाची धूळ जोडून उडयात म्हणटूच ते वचून जिवीत बदलात म्हूण लोकांक उलो करताले आनी खूब देंवचार काडटाले आनी सोबार वायटाकारांकूय तेल लावून बरी करताले जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान वाकाने तुका क्रिस्ता प्रितीच्या बाबा भयणीनो बोरवोशाची सायबिणीमायची पुर्बेची आमी ह्या दिसांनी तयारी करता आनी तरेकवार भासाच्या विशयाचेर आमी नियाळ करीत आयल्या आनी आयच्या ह्या मिसाचो सेवा धर्माचो किरीत विशय विचून काडला फिरगोचेन तरेकवार संस्थांतल्यान वावराच्या जेजूची बोरवोशाची हातार्यां जावुया मोगाचे भावा भयणीनो इगोर्जेन तरेकवार भासाच्यो संस्था आसात आनी दर एके संस्थेन एक कार्य आसा दर एके संस्थेक एक पात्रोन आसा आनी तांच्या वावरांतल्यान जी वावर आमी करता जी हातयारां आमी जाता ती बोरवोशान जावंक आमकां आयचो विशय उलो करता प्रितीच्या भावा भयणीनो ह्यो संस्था फिरगोचेत आसात तांची गरज आसा काय वो त्यो संस्था घडोवंक कितें कारण आमी जरी तर आमचे पवित्र सभेन नदर मारल्यार पाप साहेब जें कितें आमकां सांगता तें आमी पाळूंक जाय कित्याक तो आमचे पवित्र सभेचो वडील आमच्या धर्माचो एक लिडर ताच्या हाताखाल कार्दियाल आसात बिस्प आसात याज्ञीक आसात दियाकन आसात आनी भाशेन आमचे स्ट्रक्चर ऑफ द चर्च पवित्र सभेचे फुडारी आसात ते मांडून हाडलेले आसात मोगाचे बाबा भयणीनो जरी तर एक याज्ञीक बिस्पाच्या हाताखाल वावुरता जो याज्ञीक पवित्र सभेत फिरगोचेंत वावुरता ताका जरी तर संस्था ना तो एकलोच वावुरता जाल्यार पवित्र सभेचो वावर फुडें वेचो ना कित्याक एकमुडी ताच्यान वावरूंक जावचें ना ते खातीर दर गांवचे दिवसीचे बिशप एक फिरगोचेंत याज्ञीक पाठयतात आपले मुन्यारी पाठयता आनी तांच्या हाताखाल जी पोरजां आसा ती तांकां वावरूंक एके भाशेन उलो करता तेच खातीर तिच्या भाव भयणीनो दर एक फिरगोचेंत एका याज्ञिकाच्या हाताखाल एक संस्था आसा आनी जरी तर ही संस्था घडून हाडटा जाल्यार ते संस्थेक एक हेतू आसा देर इज अ पर्पज इन ईच एसोसिएशन आनी ते एक एसोसिएशनाचो पर्पज कितें ते जोर एक संस्थेचो वांगडी शिंकता मोगाचे भाव भयणीनो आमचे पवित्र सभेंत आयज आमच्या गोंयांत जायते एसोसिएशनां आसात जावं PPC जावं फाब्रिका जावं ऑल्टर सर्वर्स यूथ लेजन ऑफ मॅरी आनी जायत्यो संस्था आसात ह्यो संस्था आयज आमचे पवित्र सभेन जायतो बरो वावर करीत आसात आमी जरी तर उदाहरण घेयत जाल्यार अल्कोहोलीक एनोनिमस एक ग्रूप
हे आतां आमच्या गोंयांत जायते फिरगोजांनी घडलेले आसात. हांव एका दिसा हे जोम्यांत बसून तांची जमातींत वांटो घेतालो आनी एक दादलो फुडें येवन आपल्या जिविताची बोली दिवंक लागलो आनी म्हणूंक लागलो. ताचेच भाशेन जे सोरोप येताले ते सगळे दादले ते जमातींत हाजीर आसले आनी तो तांकां म्हणूंक लागलो, डियर ब्रादर्स, म्हजे भावानो आयकात, म्हज्या जिविताची कथा अशी. हांव ल्हानूच आसतना आमच्या घरांत आमी 5 भुरगीं. म्हजे आवय बापूय खूब गरीब. एका दिसा आमकां सारकें जेवण नासलें, आमकां शाळेंत शिकूंक सारकें तांचे लागीं दुडू नासले आनी तेच खातीर म्हजे दुसरे भाव शाळेंत वचूंक ना. हांव धाकटो देखून बरें शिकप म्हाका म्हज्या आवयन बापायन फावो केलें. आनी तो फुडें म्हणूंक लागलो, बरें शिकप दिल्ल्या कारणाक लागून म्हजो बेस वायट नदरेन पावलो. म्हजे वायट इश्टां बरोबर भोंवून ल्हानूच आसतना स्कॉलांतूच सोरोप येवंक सुरू केलें, सिगरेट उडोवंक सुरू केली आनी इतलो वायट व्यसनाक हांव गूल जालो की ड्रग्स पासून घेवंक हांव फुडें गेलो. प्रितीचे भाव भयणीनो, तो म्हणटालो, म्हजे पयले 4 भाव शिकोंक ना पूण बरी नोकरी करून आमच्या कुटुंबाचो ताणें सांबाळ केलो. जायतें कितें बरेंपण आमच्या कुटुंबांत हाडलें. आमची गरीबसाण आसली 4य भावांनी बरो वावर करून आयज आमकां जेवणा खाणाक कांयच कास्तीक ना, रावूंक कांय कास्तीक ना. कित्याक तांचे कोस्ट आमकां एक फळ कशें मेवलें. पूण म्हज्या जिवितान हांवें एक वायटो रस्तो घेतलो. दिसा दिसपट्टी घरांत सोरोप येवन जे म्हज्या भावांनी नव्यो वस्तू हाडलेल्यो त्यो हांवें फोडल्यो. जायते फावटी टीव्ही फोडली, फ्रीज फोडल्यो, मोटरसायकल आसल्यो तांकां उजो घातलो. आनी भाशेन सोरोप येवन दिसा दिसपट्टी रस्त्यार न्हिदोन आसतालो. जायते फावटी गटरांत पडटालो, होळयांत पडटालो, म्हजें आंग फोडून घरा येतालो. पूण म्हजी आवयन म्हाका केदीच सोडूंक ना. जे मेरेन हांव हे वायटोवें जीव जिवन घरा येतालो ते दर एका दिसाक म्हजी आवय म्हाका म्हजी काळजी घेताली, म्हजे घावे पुसताली, म्हाका नवें जिवीत फाव करताली. तरी तिचे कोस्ट म्हज्या मनांत हांवें घेवंक ना. आनी भाशेन आपल्या जिविताची कथा सांगतना दुसरेय भाव चिंतताले हांवूय ताचेच तागडेंत आसा. आनी तो म्हणटालो, एका दिसा एका यादनिकान आमच्या कुटुंबान भेट केली आनी म्हाका इतलेंच सांगलें, बाबा तूं बरो आसा? ताणें म्हणलें, होय फादर. तेवूय दिसाक हांव सोरोप येवन आसलो. पूण त्या फादरान म्हाका इतलेंच सांगलें, तूं फिरगोचेंत फाल्यांच्या दिसाक यो. जायते तुजे सारकेले भाव आमचे फिरगोचेंत येवन बरेंपण आपणायतात. आनी दुसरेच दिसा तो फिरगोचेंत गेलो तेन्ना हे जमातींत वांटो घेतलो तेन्ना तेच भाशेन बोली दिताली ती ताच्या जिविताक लागली. आनी तो म्हणटालो, 30 वर्सां आपूण सोरोप येतालो तो एका बोले वरवीं हांवें हो यादनिकाचे उतरां वरवीं ते जमातीन भितर सरून हे संस्थेन भितर सरून म्हजें वायटोवें जिवीत सोडलें. आनी आयज हांव पवित्र सभेन जायते संस्थांनी वांटो घेता. जावं सेंट विन्संट द पॉल गरिबांची सेवा करता, लेजन ऑफ मॅरीकूय हांव भितर सरलां. आमचे समुदायांत आमच्या वाड्यांत गांवांत जायतो वावुरता, फुडाकार घेता. प्रितीच्या भाव भयणीनो, कांय बरी वस्त एका मनशान एके संस्थेंत भितर सरून आपले जिणेंत बरेंपण हाडलें आनी एक बरें हात्यार वर्शान वाडूंक आपले पोरचेक, आपल्या भावांक, आपल्या कुटुंबान आनी आपल्या गांवांत जालो. आयज आमच्यो संस्था बेश्ट्योच चलनात, पूण दर एक मनीस, दर एक वांगडी, दर एक संस्थेचो हे समाजान जियेतना अदीक करून आमचे फिरगोचे जियेतना एक बरवशाचें हात्यार जाता, इन्स्ट्रुमेंट ऑफ होप. दुसऱ्यांक जेजूची वळख दिवन आपलेंच मुनियारपण तो चलोवंक फुडें सरता. प्रितीच्या इश्टांनो, आमी सगळीं जेन्ना बावतिस्म घेता तेन्ना जेजूच्या 3 कार्यांत आमी भितर सरता. प्रवादी, राजकी आनी यादनिकी. आमच्यान कोणाच्यानूच म्हणूंक जायना म्हाका पवित्र सभेचो कसलोच आदाव ना, म्हाका पवित्र सभेन खंयचेच संस्थेंत भितर सरूंक हें म्हजो वावर न्हय ना. ही उतरां आमची जावंक जायनात. कित्याक बावतिस्मा वरवींच आमी एक यादनीक, बावतिस्मा वरवींच आमी प्रवादी, आमी राजा जाता आनी जे मिसांव जेजून आमकां फावो केलां तें आमी परगटूंक फुडें सरूंक आमकां दर एक संस्था उलो करता. म्हज्या भाव भयणीनो, आयच्या वाचपाचेर आमची नदर घालुया.
पयलें वाचप बागेन पावलू कोरींतकारान बरोवन म्हणटा आमी जाणव कोरींत शार वायटो वेचवीच येतालीं पोचोडपणान येतालीं जायते तरेचे बिझनस तांच्या गांवांत आसले बरेपण नासलें बिझनस करून दुडवाचे आशेक पडलेलीं दुसऱ्या मनशाचो फायदो काडटालीं आनी हें सगळें वायट पळोवन बागेन पावलू तांकां चीट बरयता आनी तांकां सांगता तुमी सगळीं जेजूच्या गुदात कुडीची वांगडी आनी एक वांगडी जरी तर वायटो वेचवीच येता आख्खीच जेजूची कूड एके भाशेन दुयेंत पडटा आनी तांकां तो उदाहरण दिता आमचे कुडीचे सान्याचेर नदर मारुया जरी तर म्हजो हात मोडला जाल्यार हातीकूच दुख जायना पूण आख्खीच कूड ओसूक जाता जरी तर म्हजो दोळो फुटला जाल्यार दोळ्याकूच दूख जायना पूण आख्खीच कूड ओसूक जाता म्हणजे आमी सगळीं जेजूचे गुदात कुडीचे सांदे आनी जरी तर एक सांद्याक दूख जाली जाल्यार जेजूची आख्खीच कूड आख्खीच पवित्र सभा दुखांत आसता वो दुखेस जाता म्हूण बागेन पावलो तांकां सांगता त्या खातीर आमी चिंतूंक जायना जरी तर हांव पातोक आदारतां गुप्ती पातोक आदारतां म्हाका कोण पळयना पातोक आदारता तेन्ना पूण तें पातोक आदारून जेजूच्या गुदात कुडीक हांव दूख दितां आनी आख्खी पवित्र सभा हे दुखांत वांटो घेता जेन्ना एक नवो भुरगो आमचे पवित्र सभेंत भितर सरता तेन्ना आमच्यान म्हणूंक जायना आयज आमचेच कुटुंबांत एक व्हड खुशालकाय बावतिस्म घेतला आमच्या भुरग्यांक ना आख्खी पवित्र सभा खुशाल जाता कित्याक आमचे पवित्र सभेन एक नवो वांगडी भितर सरला कांय बरी वस्त आमची पवित्र सभेची आनी भाशेन बागेन पावलो कोरिंतकारान बरोवन तांकां सांगता तुमी बरें जिवीत जियात एक एक वांगडी जेजूचे गुदात कुडीचो सांदो म्हूण तुमी मानून घेयात आनी तेच खातीर तुमची वायट कुर्ज्यो आसात त्यो सोडून दियात आनी जेजूचे मिसांव तुमी फुडें व्हरूंक वावरात आयचे शुभ वर्तमानान आमची नदर घालुया मारुकूचे शुभ वर्तमान आमी जाणव जेजून आपले मिसांव फुडें व्हरूंक सिसांक विचून काडले बेश्टेच विचून काडूंक ना जेजून मागणें केलें बापान जें कितें आपल्याक फरमायलां ते प्रमाणे सिसांक विचून काडून तांकां किरीत कार्य दिलें एक मिसांव दिलें आनी जेन्ना जेजू तांकां धाडटा बेश्टोच धाडिना जेजू तांकां सांगता तुमचे बरोबर कांयच व्हरू नाकात जेवण खाण बुती वाणू दांडो कांयच नाका वचात जे घरांत तुमी वेतात थंयसर कितें मेवता तें खायात जे घरांत तुमकां येवकार दितीत तांकां तुजी बेसांवां दियात आनी भाशेन जेजू तांकां तेल लावून पिडेवून तांकां बरी करूंक धाडटा आशिर्वाद दिवंक जाता गो एंड प्रोक्लेम द गॉस्पल वचात शिव वर्तमान परकूट करात हो बरो वावर आयज दिसांनी सुरू केल्लो ते आमचे पवित्र सभेंत दर एका याज्ञिका वरवीं दर एके संस्थेचे वांगड्या वरवीं चालू आसा त्या खातीर प्रितीच्या भावा भयणीनो संस्था बेश्ट्योच ना पूण ते संस्थेंत आशिल्ल्या वांगड्यांत खुद तांचे जिवितांत जायतें बरेंपण येता तांच्या कुटुंबांत देवाचो उपोट आशिर्वाद येता आमी कितेंच म्हणूंक जायना हांव संस्थेंत वचून आमच्या कुटुंबांत सगळेंच पाड पडलां ना त्या खातीर नदर मारुया आयज जायतीं भावां भयणां दुसऱ्यांक बोटां दाखयतात आनी कोण जीं भावां भयणां फिरगोचीत मिसळनात जीं भावां भयणां समुदायीत मिसळना पूण हे त्या टिंट्यार रावून दुसरी वावुरतात तांकां बोटां दाखयतात आनी तांकां म्हणटात हे आमची समुदायाची वांगडी तांचे लायक कांयच वावर जायना हे आमची PPCची वांगडी ती बेश्टीच नांवाची वांगडी प्रितीच्या भावा भयणीनो जीं भावां भयणां वावर करतात तांकां आमी किकोन करता वी क्रिटिसायज देम अननेसेसरली तांकां बोट दाखयता तांच्यो आमी मस्कऱ्यो करता पूण जरी तर आमी ते संस्थेंत पडलीं तांचे वावरांत पडलीं जाल्यार म्हजें आनी तुजे लागीं तें घडचें ना पूण दुसऱ्यांक बोट दाखोवंक खूब सोंपें पूण जो वावर दुसरी करतात तो करूंक भोव आगोड त्या खातीर दर एके संस्थेचे वांगड्याचें कार्य तांचें वर्तेपण आमी मानून घेवंक जाय जो वावर ती फुडें व्हरतात त्या वावरांत तांचें आमी एप्रिशिएट करूंक जाय तांची तोखणाय करूंक जाय पूण भलतेंच जाल्यार तांचें वायट उलयलें जाल्यार आमचे पवित्र सभेन कितें बरेंपण येतलें काय प्रितीच्या भावा भयणीनो आयज जरी तर हांव संस्थेंत भितर सरता जाल्यार म्हाका एडमिशन फॉर्म नाका कित्याक ही भावार्थाची संस्था आनी भावार्थाचे संस्थेंत कोणाच्यानूय भितर सरूंक जाता आयज जायते फावटी आमी विजिटाक वेता तेन्ना ल्हान भुरग्यांक विचारता तुमी ऑल्टस सवा जमा ते कित्याक येनात आनी भुरगीं म्हणटात फादर आमची आवय बापूय आमकां धाडिनात मातशे मिटिंगेक पावय म्हणल्यार ती म्हणटात आपणाक वावर आसा आमकां वचूंक ते एके भाशेन फुडाकार दिवंक आमकां आदार करिनात
मोगाच्या भाव भयणीनो तरणाट्याक विचारल्यार तुमी संस्थेंत कित्याक भितर सरनात ती म्हणटात आमकां तें बिलकूल लायक ना ती म्हणटात आमकां दिसभर एक्टिविटीज जाय संस्था एक्टिविटीज न्हय आमच्यो संस्था आसात आमी जेजू क्रिस्ताक पुरगुटूंक न्हय जाय त्यो एक्टिविटीज करूं एक्टिविटीज आर पार्ट ऑफ द एसोसिएशन तो जावन आसा आमचे क्रिस्ताक पुरगुटूंक एक हातयारां आयज प्रितीच्या भाव भयण्यो समुदायाची वांगडी जावं कोणूच फुडाकार घेनात कित्याक तांची शेजारी तांकां तोरीकवार भासाच्या उतरांनी उलयतात जो बरो वावर करतात त्या वावरांत एके भाशेन कांटो लावूंक भोंवतात तांचींच इश्ट मित्रां जायते फावटी जेलस जावन तांचे बऱ्या वावराचेर एके भाशेन दांडो मारतात आनी तेच खातीर बरें मन आशिल्ल्या भाव भयणांची आमी मनां मोडून उडयता आयज प्रितीचे भाव भयणीनो आमी जण एकली आमच्या जिविताची नदर घालुया हांव म्हज्या जिवितांत पवित्र सभेचें वांगडी कशें आमचे पवित्र सभेन अदीक करून आमचे फिरगोचेन हांवें कितलो आदार दिला काय हो आदार दितले भावा भयण्यांक हांव कशे भाशेन म्हजो सांगात दिता काय चिंतुया आनी आयज मिसांत वांटो घेतना मारिया आमकां एक किरीत देणें एक किरीत उदाहरण जें देवान तिका मिसावन दिल्लें तें तेणें स्विकारलें आनी एके भाशेन खुशालकायेन तें मिसांव मारीन फुडें व्हेलें आयज म्हाका आनी तुका दर एका भावा भयणान बावतिस्मा दिसान तोरीकवार भासाचें साक्रामांत घेतना हें आमकां मिसावन दिलां तें आमी ओळखून घेवया आनी आमचे खासगी जिवितांत हे समाजांत आमी जियेतना हे किरीत मिसांव जेजूचें मोगान फुडें व्हरूंक आमी वावरुया जावं तेर्साचे मागणें आमच्या कुटुंबांत समुदायाक करूंक जावं तोरीकवार भासाची भेट करूंक एक मनीस म्हणटालो फादर तुमचे फिरगोचेची एसोसिएशन संस्था कितल्यो बऱ्यो हांव खूब दुयेंत आसलो पिडेंत आसलो एका दिसा लिजन ऑफ मेरी म्हजी खोबरेक आयली एका दिसा तरणाटी आयली एका दिसा आमची समुदायाची वांगडी आयली आनी म्हाका खूब बरें दिसलें तांची हांवें तोखणाय केली तांचे पासत हांवें तिर्स पितयलो हे भाशेन ल्हान व्हड कुर्न्यो आमची पवित्र सभेच्यो संस्था करतात तो प्रितीच्या भाव भयणीनो हे वेळार थोडेशे वेळान जेजून ह्या सोऱ्या रुपांनी आल्तारार येतलो आमचें जिवीत ह्या आल्तारार भेटोवया आनी आमची गरज जेजूक सांगून जाता ती बरी पवित्र सभेन उदीक करून संस्थेंत भितर सरून आमचो आदार सवकार दिवं हे मिसाचे भेटेन जेजूचीच कृपा आनी बळ आमकां मागुया हे वेळार कांय आमची मागणी आमी जेजूच्या पांयां सुरशी दवरुया मागुया पाप साहेब बेस पाद्री माद्री आनी हेर म्हत्वशांनी बोरवोशान जेजूचे जिवे सांदे जावन लोकिका मदें बोरवोसो जिवाळ दवरूंक तांकां बूद आनी शाणेपण मागुया दयाळ बापा आमचे मागणे तूं आयकून घे आमचे मागणे तूं आयकून घे सरकारी फुडाऱ्यांनी आपली जुट्टी वापरून धर्मा मदें अंतर करिनासतना सगळ्या धर्मां मेकळेपण दिवंक तांकां पवित्र आत्म्याचो उजवाड मागुया दयाळ बापा आमचे मागणे तूं आयकून घे आमचे मागणे तूं आयकून घे फिरगोजेच्या संस्थांनी वावरतल्या वांगड्यांनी हो वावर कालतेचो देव भिरांतेचो ओळखून कशे मनान आनी उक्त्या काळजान वावर फुडें व्हरूंक तांकां कृपा मागुया दयाळ बापा
आमचे मागणे तू ऐकून घे, आमचे मागणे तू ऐकून घे. आयच्या नोविनाची मांडावळ करतल्या मिंगफळ आनी बाणफळ वाड्यांतल्या भावा भयण्यांनी आपल्या जिवितांत मारये भाशेन सेवे चाकरेची मनशां जावंक बापाचो आदार तांकां मागुया. दोयाळ बाबा, दोयाळ बाबा, आमचे मागणे तू ऐकून घे, आमचे मागणे तू ऐकून घे. जायतीं आमचीं भावां भयणां जावं तीं दोतोर, नर्सी आनी समाजीक सेवा करतलीं हो वावर ताणें मोगान स्विकारूंक आनी पिडेस्तां आनी कोण नासलेल्या सोवें आपली सेवा आनी मोग दाखोवंक तांकां पवित्र आत्म्याचें बळ मागुया. दोयाळ बाबा, दोयाळ बाबा, आमचे मागणे तू ऐकून घे, आमचे मागणे तू ऐकून घे. भोवसुर्गीचे बापा, हे आमची मागणी तूं आयकून घे आनी आमची जोड एकल्याची कासकी गुरजो तूं स्विकार कर म्हूण आमी मागता. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. म्हजे बाबा भयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सूर पृथ्वीदार देव बापाक मानता तसलें जावन म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या आदवांक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. कोणवाल्या बापा, बाग्यू नाकवार मारीन देवाची मातीचो उगडास करून आमची मागणी आनी दिणी तुजे मुखार आमी घालता. तांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी आमची सुर्गीचे आवयचे मजतीन आमच्या दिसा दिसाच्या जिवितान आमी तुका मानोवचें कर. तुज्या पुता जेजूची नवी सुर्विस्पूर तुमची सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोरपोद्वेदारांनी सासनाच्या देवा, सोर काळी आनी सोरताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निती आंकवार मारीक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाकाणटा, तुका वोन दिता, तुजी किर्ती पोर कोडटा. आपल्या आंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याची कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सुमी. ताचे उदेशीं देवदूत आनी सुर्गीचो सगलो दोलबार तुजी तोर मोहिमा वाकाणटात. तांची सांगाती आमचेय ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Povit,
बापा, खरोच तूं पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलीच कुशीन कोस्ट मरण सुसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमची पासत समोर तुमची. तेच पुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमची पासत आनी सोमेस मनशा पासत ते वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. Bavartaso good porgo to you. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडमणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके प्रथमेचेर विस्तारलोले तुझे पवित्र सुबेचो उगडास कर आनी लिवो आमच्या भगवंत बापा फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा सिमिया आदारी गवळी बापा सगळे यात्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो परवसो धरून मेल्या ते आमच्या बाबा भयणाची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. कुवार मारी देवाचे माये संगाती तिचो पती भगवंत सुसे भगवंत धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्या ते सगळ्या भक्तां बरोबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सुरबोधवेदार बापा सुरवंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सुडवंडाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकवलेलें प्रार्थन भावार्थान करुया. आमच्या बापा सुरगीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं.
आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्या बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताणणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सूर वायटांतली आमकां निवार दयाळ करून ह्या जिवितांत संवस्कार आमकां दी सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वशान उत्तरेकता तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशी पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जोशी येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक सोम्याची शांती सदांकाल तुमची सोवे आसूं एकामेकाक कुशालकायेन जेजूची शांती दिवया देवाची शिडी संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर देवाची शिडी संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर देवाची शिडी संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी ही देवाची शिडी संसाराचे पाप काडटा ती शिळेच्या जेवणाक आपल्यान ती सुकली सुभागी सुम्या तुमची भितर दिवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली Please take सर्वेस्पर आमच्या प्रितीच्या बापा बागुंदाक वार मारी देवाची मातीच्या उगडासाक आमी तुका भेटयलां त्या संस्कारांत तुवें आमकां आत्मीक पोसण दिलाय हे पोसणाची घोटायेन आमची माई उरी तुजी कुशी पाळून स्वर्गार तुजी सासनाची सोडवण बगूंक आमी तयार जावं हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नांवी आयच्या दिसा मिसाची भेट पेटयल्या त्या आमच्या याज्ञिकाक फादर क्लिफर्ड फेर्नांदीस हाका आमी
देव बरें करूं म्हणटा. आयच्या दिसा हे नवेनाचे मीस भेटोवन देवाच्या उतराची बरे भाशेन मोडणी करूंक आमकां ताणें बरो संदेश दिलो देखून तांकां आमी काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. फादर क्लिफर्ड होली ट्रिनिटी चर्च बेनावली हांगासर पात करूं कसो तो वावुरता. देवान ताच्या मोणयारपणाचेर भरपूर आशिर्वाद घालूंक आमी मागता. आयज मिसाची मांदावळ केल्या मिंगफोड बानफोड वाड्यांतल्या बाबा भयणाक आमी देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमकां गायन करूंक आदार दितल्या आमच्या कोयराच्या सगळ्या वांगड्यांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमी देव बरें करूं म्हणटा ऑल्टर सर्वर्स, सिस्टर्स, ट्रॅफिक वॉलंटियर्स, CCTV प्रोजेक्शन करूंक आदार दितल्या सगळ्या आमच्या देव संदेशकारांक आनी तरणाट्यांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच ह्या मिसाची व्हिडिओग्राफी करूंक आदार दितले आवलीश आमच्या बाबाक आमी देव बरें करूं म्हणटा. फाल्यांच्या दिसा नवेनाच्या मिसाची मांदावळ करूंक बायडा सोरीबाट कारितास कॉलनी नारांपोय आनी कॉम्बास सेंटर. आयच्या दिसा कॅन्टीन चलयतल्या आमच्या बाबा भयणाक आमी दिन वाचता. बांबाडो आनी तळेबांद वाड्यांतल्या बाबा भयणाक आमी दिन वाचता आनी देव बरें करूं म्हणटा. तुमी कॅन्टीनांतलें कितेंय घेवन आदार दिवचो म्हूण आमी मागता. भायर SSB हांचें स्टॉल आसा. तुमी तातूंत वचून धार्मीक वस्तू घेवन गरिबांक आदार दिवंक आमी मागता. आयच्या दिसा एंजल्स नेसल्यान तांकां त्या भुरग्यांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. देवाचो आशिर्वाद तांचेर आमी मागता. किरीत भाशेन बाबा भयणानो ह्या दिसांनी आमी गरीब गरजेवंतांक दानां एकठांय करता आनी आमचे जिवितांत आमी उदार जावन दुसऱ्याच्या आदार सहकाराक पावूंक देव आमकां आपयता. म्हणटच कितेंय गरिबांक तुमी हाडचें म्हूण आमी मागता. गरजेच्यो वस्तू ज्यो उसार करतात त्यो हाडच्यो. मिसा भेटेन तर घेवन येना जाल्यार दुसऱ्या वेळार हाडून बास्केट दवरलेल्यो आसता ती गोची भायर तातूंत घालूंक जाता ना जाल्यार ऑफिसांत हाडून दिवंक जाता. पूण आमच्या जिवितांत दयाळ्यो करण्यो करूंक देव आमकां आपयता. तर आमी आमच्या जिवितांत ह्यो दयाळ्यो करण्यो करूंक आमी फुडें सरुया. प्रिच्या बाबा भयणानो आमी जाणाव ह्या फेस्ताच्या निमतान सरभोंवती फेरी आसता. ताका लागून ही फेरी बरे भाशेन चलोवंक नितळसाण सांबाळूंक सगळें करूंक ही स्पेशल कमिटी फेरयेची आमी घडोवन हाडल्या. आमचो पादविकार दोगूय पातकूर तशेंच मेसन डायस, सिस्टर सिस्टर फ्लाविया फ्रँक वेगस, आमचो सरपंच रोसारियो वेगस, आर्मांदो मेंडीस, रोजालिना कार्दोजो, सिरील लेतांव, मानुएल डिमेलो आनी इनासियो आंतांव हे कमिटींत आसतले. फाल्यां हे कमिटीची मिटींग आसतली 11:30 वाजता. तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. आमची तरणाटी रेफल्स घेवन भायर आसतली. तुमी तांकां आदार दिवचो म्हूण आमी मागता. उबी रावया. सर्वेस्पूर तुमची सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. अनसूर पदवीदार दिवपाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून येत क्रिस्ताचे शांतीन आमची पवित्र सुबेन तुमचो आदार सहकार दिवं तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.